गोंयच्या मांगिलार वरायटी बद्दल हे व्हिडिओ आसा ते इंग्लिशीन चडशे असले तरी थोडे सम व्हिडिओज हे कोंकणीन हांव करपाक सोदतां, कित्याक जाणा हे आमचे दायज आसा, सांस्कृतीक हेरिटेज आसा, आमची कल्चरल हेरिटेज आसा, हो आमचो वारसो आसा. आनीक हो जवळ जवळ आतां मांगिलार ही वरायटी गोंयांत आतां ही 400 वर्सां तरी आसात आणि 350 ती 400 वर्सां तरी आसूंक जाय. ती जर 1570-80 सालान जर केल्ली आसत जाल्यार 350 तरी 450 वर्सां तरी ती आसा हांगा. आनी हाजी एक 100च्या परस कमी झाडां गोंयांत मेळटलीं आमकां मांगिलार वरायटीची. हाजें वजन आमी काडलां तेन्ना आमकां दिसलें की हांगा जवळ जवळ 130 ते 155-160 ग्रॅमा पर्यंत ते वता. सो एका किलाक 6 ते 7 आंबे मेळटले. आणि हाजो रेटी बी 600 रुपया पासून 1000 रुपया पर्यंत डजनाक आसता. म्हणजे जवळ जवळ 50 रुपया ते 80 रुपयांक तुमकां हो एक आंबो मेळटा. इतलो ताजो वालोर आसा आज मार्केटान.